नमस्कार, हांव जितेश कामत. आज बाब शेखर नायक आनी हांव मार्केटान आमी आयिल्ले आसा. हे आमी जे उबे आसा ते नुस्त्याचें मार्केट आनी हो नुस्त्याचें मार्केट जेन्ना प्रकल्प बांदिल्लो आतां हाका 7-8 वर्सां तरी जालीं आसतलीं की ताज्याकून चड. आनी हो तेन्ना जेन्ना प्रकल्प बांदिल्लो तेन्ना फर्स्ट फ्लोरार आनी ताज्या वयर कितें हॉल बील बांदपाचें कितें प्रोविजन आशिल्लें आनी वयर वचपा खातीर हांगा लिफ्टीचें प्रोविजन केल्लें. कित्याक हांव सदांच म्हणटा की आमदाराचो कार्यकाळ हो 5 वर्सांचो आसता, पूण म्हापश्यान लोक कितलीं वर्सां ती चावंक जायना म्हणून तांचे ते कामां अशी अर्दवट आसता. आनी तो मागीर सांगता येवन जेन्ना प्रत्येक इलेक्शन येता तेन्ना तो कितें सांगता ना आपली ती कामां मातशी उरल्या न्ही. अरे तूं 7-7, 8-8 आनी 10-10 वर्सां पयलींची कामां तुमचे कडेन जायना करपाक 5 वर्सान. आतां हे पळय, हे लिफ्ट बांदपाक आनी मटेरियल हाडून दवरला. हे मटेरियल हांगा जवळ जवळ 20 लाखाच्या वयर, म्हणजे हाडिल्ले तेन्ना 20 लाखाच्या वयर किंमत आसतली हाची. पूण आज दवरून दवरून ते म्हारग जाला म्हणून ते विकपाचो प्रोविजन आसा काय कितें आमचो? ती कितें इन्वेस्टमेंट बी केले आसतली म्हापशेकारां खातीर. अरे हे 20 लाखाच्या वयर मटेरियल हांगा कुसता ते केन्ना काळान ही लिफ्ट बांदपा खातीर म्हणून हे लिफ्टीचें मटेरियल. अरे ते हाडलें तुमी करूंक कित्याक ना लिफ्ट? ते अशें उडयला पळय. आतां हातूंतले म्हाका दिसता ना म्हणल्यार 40% तरी वस्तू हांगा चोरून व्हेल्यो आसतल्यो लोकांनी. कित्याक आज लोखंड म्हणल्यार खंय समज लिफ्ट कोणाची बांदपाची आहा तो हांगा येतलो आनी हांगचें सामान उखलून व्हरतलो स्पेर पार्ट. समज रिपेर बी करपाचें आसा जाल्यार हे पळय हे अशें हांगा उडयला. हे लोखंड हेवी लोखंड हे जर पळय सादें लोखंड न्ही. हे खंयच्या कंपनीचें? कंपनी हांगा बरी दिसना. हे कोण काय ती कोणे कितें ती कंपनी ती म्हणजे वन ऑफ द ब्रँडेड कंपनीज. ताजी कोणे ती वन ऑफ द ब्रँडेड कंपनी ती. आनी अशा कंपनीचे जे मटेरियल आसता ते खरेंच म्हारग आसता आनी बऱ्या क्वॉलिटीचे आसता ते, म्हणून ते ब्रँडेड आसता न्ही. म्हणून हे आतां जर सादें आशिल्लें येन्ना कळमेवन काबार जावपाचें. पूण चडशे जे मटेरियल आसा पळय हांगा सुद्दां हे जे मटेरियल आसा कंपनी घेवचो पडटलो. कित्याक हे सहजाक कळमेवपी न्ही, पूण हांगा पिचकारी मारून मारून ती तंबाखू घालून पिचकारी मारून कळमेवन उडयलें अख्खें लोखंड. पळय मुद्दम लोखंडाची परिस्थिती पळय हांगा पळय. हे फक्त जागा जाल्ली आसा येवन थुकपाक मागीर बाकीच्यो विधी करपाक अशे खातीर हे सगळें हे जाल्लें आसा. कचरो वता ते पळय कचऱ्या जवळ ढीग जाला. हांगा तंबाखू खावन खावन थुकून उडयल्ले आसा. आनी अक्षरशा लोकांचे जे पयशे आसता कळ्ळें ताजो गैरवापर कसो करप हो म्हापश्यान बरें तुमकां म्युनिसिपालिटी सांगूंक शकता. कित्याक लोकांच्या पयशांची वाट कशी लावप. हे पळय ही लोकांच्या पयशांची वाट. हे लिफ्टीक पयशे हाडिल्ले जे टॅक्स पुनायता म्युनिसिपालिटी ते टॅक्स पुनावन ही कामां केल्लीं आसा किंवा अर्बन डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट आसा ताज्या फंडांतल्यान ही कामां केल्लीं आसा तेन्ना. आनी आज ते पळय तश्शें हांगा उडयला. हे पळय लोखंड ही पळय हे एक पळय ते उखलूंक सुद्दां जमचें ना. हेवी लोखंड हे पळय. हे एका मनशा कडेन उखलूंक जावपी लोखंड न्ही. हे जवळ जवळ 5 सेंटीमीटर थिक आहा आनी म्हणून ते उरले सारके शेखर बाब म्हणटा अशें. म्हणून हे चोरयेक वचूंक ना, कारण हे उखलपाक दोग मनीस जाय. म्हणून हे अजून मेरेन कोणें चोरूंक ना. चोरले आसात शेखर बाब, आमकां खबर ना कितली क्वॉन्टिटी आशिल्ली ती, कारण हे ओपन आसा. हांगा वॉचमॅन नासता, हांगा ग्रिल्स ना, हांगा कॅमेरा ना, हांगा कांयच ना. आनी अशी घाणी अक्षरशा सोंसपाची न्ही. ह्या घाणयेन म्हाका हें जावंक आयलें. इतली घाणी पडल्या हांगा. हय हांगा सगळें हे पळय लोखंड हेवी लोखंड हे बऱ्या कंपनीचें लोखंड हे आनी ते अशें उडयलां. हाका कितलो तेंप जालो. आनी बाजारांतल्या खूब जाणांनी आमकां सांगिल्लें आसा हाज्या पयलीं की तांकां सुद्दां हे पळोवपाक तांकां दुख्ख जाता खंय. कित्याक तेय सगळे टॅक्स पेयर. ते म्हणटा आमच्याच पयशांनी आमच्या सोयी खातीर हे बांदिल्ले आनी ताजी अशा प्रकारे हालत केल्या. म्हणून बाब शेखरा कडेन खूब जाणांनी कंप्लेन केली. हांव स्वता सांगता म्हजे कडेन कितल्याशाच जाणांनी फोन करून ह्या लिफ्टी बद्दल सांगिल्लें आसा की तूं म्हापश्यान मुद्दाम फीश मार्केटाच्या भायर वचून पळय. आनी अशाच तरेचें सामान खंय त्या सायडीन सुद्दां उडयलां मार्केटाच्या. कित्याक 2 सायडीन लिफ्टी आशिल्ल्यो त्यो. एक हांगा प्रोविजन केल्लें आनी एक त्या सायडीन प्रोविजन केल्लें. पूण ताजें अजून मेरेन कांयच करूंक ना. म्हाका दिसता 2दा तरी म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जालें. आमदार आतां पयलीं बाबूश आशिल्लो आतां ताजो चलो आसा. 2-3 इलेक्शनां 2 तरी इलेक्शनां मिनिमम जालीं. आनी हे जे सामान आसा ते तश्शें हांगा पडून आसा. म्हणजे हांकां 5 वर्सां कमी पडटा, 10 वर्सां 15 वर्सां लोक दी तसो माता. अरे सौभाग्यानो म्हापशेकारांनो हांव तुमचे कडेन मागता
हे पळय तुमच्या पयशांची इबाड जाल्ल्या फुडल्या फावट कितें तरी एक तकलेन घाला मरे काय स्वता तुमी स्वताक आतां महापिशेकार म्हणूंक लागल्या तेंय सांगा अरे कितें चल्लां पळय कितें घाण ती हांगा हांव सगळ्यां कडेन मागता मुद्दम ह्या 2 दिसान आयचेच दीस जाता जाल्यार फीश मार्केटान येवन पळया भायर कसली घाणी 2 मिनटां हांव पळय परत परत खाक मारता म्हाका ते घाणयेन रावंक जायना हांगा सोंसना तरी बाब शेखर हांगा व्हिडियो करता कसो बसो हे तुमकां जागे करपाक व्हिडियो करता हे पळय हे कितें हां हांव तरी 20 लाख म्हणटा म्हाका दिसता 20 लाख सुद्दां न्ही हे म्हाका दिसता 30-40 लाखाचें मटेरियल आसा पळयत जाल्यार हे पयशे अशे वाट लावप टॅक्स पेयरांचो पयसो असो वाट लावप सारको अक्षरशः चल्ल्या म्हापशान हे कितें चल्लां अरे हांव मागता म्युन्सिपाल्टी कडेन की म्युन्सिपाल्टीन हांगा येवचें चीफ ऑफिसरान किंवा कोणाक ऑफिसरांक धाडचे आनी हे ऑप्शनाक तरी काडा मरे मटेरियल तुमकां नाका जाल्यार व्हरूनय बाबड्याक कोणाक लिफ्ट करता का ताजी सवाय भितर कोणाची ती लिफ्ट जातली काडा ऑप्शनाक कित्याक दवरलें हें मटेरियल अशें कुसोवपा खातीर दवरला कित्याक आनीक ते म्हाका दिसना आनीक नवी म्युन्सिपाल्टी कोण समज निवडून आयले आनी तो आमदार नवो जालो जाल्यार ते जावपाचें नाजाल्यार म्हाका दिसना ते जायत आनी आतां हे जे लिफ्टीचें मटेरियल आसा ते कांय कामाचें आसचें ना ताजी लायफ आतां अर्दी लायफ गेली हांगा म्हणून आतां लिफ्ट करतले जाल्यार न्यू मटेरियल हाडचें पडटलें म्हणून हांव मागता की हे सगळें आतां ऑप्शनाक काडचें आनी हे हांगच्यान काडचें पयलीं नाजाल्यार ही जागा आसा ती घाण जाता पळय हांगा सगळें तंबाखू घालून थुकता आनी रातचे येवन हांगा कितें कितें करता बुरशेपणां आनी हांगा बसून मागीर सोरो पिवपाचो एक अड्डो जाता हांगा कित्याक हांगा बरी सिटींग अरेंजमेंट कशी तांकां दिसता जे मायग्रंट लेबर आसा म्हणून कोण बाब थोडे गरीब ते येता आनी हांगा मागीर बाटल्यो घेवन रातचे बसता असो हांगा सीन आसता कारण हांगा खंयच दारां ना हांगा खंयच ग्रील ना खंय कॅमेरा ना म्हापश्याक म्हणटा तो कोण वालीच ना अशी म्हापशेची परिस्थिती जाल्ली आहा सगळ्यो घाणी पडल्यात त्यो हे सायबिणीच्या फुड्यान सगळी घाण येयल्या पळय